Sorgi moima deva. Eglosu ison, eglosu porvisu. Sorgi moima deva. Amen, amen, amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परांच्या बापा, तुझ्या पुता कुर्सार उबारलो तेन्ना ताच्या आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन कुर्सा मुळी उबी आसली. सासणाची साणवाईची तुझी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवणपणांत भागीदारां जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विणवणेन आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. Amen. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचो. जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीस जेरुजाल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटेर इतलो हो दोंगर जेरुजाल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सोदतोच ते रावताले. त्या उंचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवोन शिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच येरां ओस्त्र्यां सांगाती ते सगळे एकाच मोनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें. देवाचे वोडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Mosot mosor vesporak vakanta. Mocha tarka deva sove murgota. सगळी बाराबर म्हणूया. Mosot mosor vesporak vakanta. Mocha tarka deva sove murgota. Darelan fixa kunice tishkali. Soplio pin kama kabagi puntolio. Sorpolistan makakeni ochapa. Povito cito da ochita cena. जबाब Mosot mosor vesporak vakanta. Mocha tarka deva sove murgota. Apli bokti kortolyatai amco dev. Pinke kaklutoya da koita. Aplo bonishthadu barun sorvespor. Kalsa monan gordo tolya hangdaunaita. जबाब Mosot mosor vesporak vakanta. Mocha
tarka deva sove murgota. Utvidarang sodra voide sjöutita. Lan vikang toma i mogan vår karta. Kristang saljar kalikorun portita. Buke lolyang dados kota hadernyani. Soba. Mosot mosoves korak vakanta. Mocha tarka deva sove murgota. Ugras koruna pljadojar mogaco. Izraela kapljaca krv palgita. Abrahama karita čadu puta. Dille utor visvaši Deus sabalta. Sobab. Mosot mosorves porak vakanta. Mocha tarka deva sove murgota. बागीवन पावलून गलासिकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, निमलोलो काल बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके वस्तोरेक जल्मलो. सुमूर्ती काल तो जल्मलो आनी सुमूर्ती काल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे खातीर आयलो. तुमी पूत दुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजीय केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. उद्गार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
भाग्योत जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजूच्या कुर्सास वर्षी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळयोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाड भावा भयणीनो, आयज आमी कुशालकायेन भरून पियेदाद सायबीण माय हिची परब समोरमता. पियेदाद सायबीण मायची परब जरी तर आमी समोरमता जाल्यार पियेदाद ह्या उतराचो अर्थ कितें तें आमी समजूंक प्रयत्न करुया. पियेदाद म्हणल्यार जो देवाचेर म्हाका भावार्थ आसा, गोड भावार्थ आसा, तो म्हजे वागणुकेंतल्यान हांव दुसऱ्याक दाखयता. पायटी मीन्स द स्ट्रॉंग फेथ विच आय हॅव इन गॉड, आय शो इट थ्रू माय बिहेवियर. पियेदाद सायबीण मायन जो आपणाक देवाचेर गोड भावार्थ आसलो, तो आपले वागणुकेंतल्यान दाखोवंक ती वावुरली. एलिझाबेथ गोरबेस्त आसली आनी जाणटे पिरायेर ती गोरबेस्त जाली देखून तिका त्रास जाल्ले. तिच्या आदाराक कोणूच पावोंक ना. असले परिस्थितींत सायबीण माय हिची गरज वळखून घेता आनी धांवून धांवून वेता तिचे सुरशी. आनी 3 म्हयने पियेदाद सायबीण माय एलिझाबेथीची सेवा करता. जो देवाचेर तिका गोड भावार्थ आसलो, ती आपल्या दुसऱ्या सोवे सेवा दाखोवन दाखोड करता. काना गांवांत व्हंकल न्हवरी हांचेर भिरांत पडलेली. जायतो लोक काजाराक आयला. सोरो काबार. आतां इतल्या लोकांक सोरो खंयचो म्हणून हाडून घालपाचो. भिरांत. व्हंकल न्हवऱ्याचे भिरांत. कितें करपाचें तें कळना. सायबीण माय असले परिस्थितींत ह्या व्हंकल न्हवऱ्याची गरज ओळखून घेता आनी आपूण जावन जेजू सरशी वेता आनी म्हणटा, जेजू तांचो सोरो काबार जाला, तांकां सोरो दी. आनी जेजू उदकाचो सोरो करून ह्या लग्नांत आयलोल्यांक सगल्यांक वांटटा. सायबीण मायन, पियेदाद सायबीण मायन, जो आपल्याक देवाचेर गोड भावार्थ आसलेलो, तो दुसऱ्या पासत मागणें करून दाखोड केलो. जेजू कुर्साचेर कोश्टवतालो. ताचे कुडींतल्यान रगत व्हांवतालें. सगळे ताचे इश्ट ताका सोडून वेता, एकलो सोडून वेता. आनी पियेदाद सायबीण माय जेजू कुर्सा मोडी सांगात करता. हे कोश्ट सोसूंक सायबीण माय जेजूक बळ दिता. पियेदाद सायबीण मायक जो देवाचेर गोड भावार्थ आसलेलो, तो दुसऱ्याक ती सांगात करून दाखोड करता. मोगाड भावा भयणीनो, आयज आमी एकामेकाक वॉट्सॅपांतल्यान वो फेसबूक हातूंतल्यान SMS धाडटल्या विश करूंक. हे SMS आमी धाडटना आनी एक वेगळेच तरेचे SMS आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक, दुसऱ्या सोवे दाखोवंक आमी वावरुया. आनी तें म्हणल्यार S फॉर सेवा, M फॉर मागणें आनी S फॉर सांगात. सेवा, मागणें, सांगात. आमच्या शेजाऱ्याक गोडे कोण भुकेन वळवळटा जेवण ना जावन आमी तांकां जेवण वाडुया. आनी जो देवाचेर आमकां गोड भावार्थ आसा,
तो आमी दुसऱ्याची सेवा करून दाखोड करूया. आयज घोडे कोण तरी आमच्या शेजाऱ्याक पिडेन कोश्टवता, ताचे लागीं दोतोरा लागीं वचूंक पयशे नात. आमी तांकां दोतोरागेर व्हरुया आनी जो देवाचेर आमकां घोट बावट आसा तो आमी दुसऱ्याची सेवा करून दाखोड करूया. भाव भयणीनो, आयज कोविड-19 हे पिडेक लागून जायतीं जाण भाव भयणाक कोश्टवतात, कित्याक तांकां कोविड-19 ही पिडा जाल्या आनी ती मरणाचे तोडेर पावलेली आसा. आमी तांचे पासत मागुया, कित्याक हे आमच्या भावा भयणाक पासत मागतलो कोणूच ना. आमी तांचे पासत मागुया. आयज कोविड-19 ह्या पॅन्डेमिकाक लागून जायते जाण भावा भयणाच्यो नोकऱ्यो गेल्यात. तांचे लागीं आपल्या कुटुंबाक आतां सद्या पोसूंक जायना. हे आमच्या भावा भयणाक देवान बेगीनूच नोकरी फावो केल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. जो देवाचेर आमकां घोट बावरत आसा तो आमी दुसऱ्या पासत मागून, आमचे पासत न्हू पूण दुसऱ्या पासत मागून आमी दाखोड करूया. मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना कोण घरचो मरता कुटुंबांत, घोडे बापूय मरता, पूत मरता, आवय मरता, घोव मरता, जाल्यार एका कुटुंबाक दूख भोगता आनी ती कोश्टवता, ती कोश्ट सोंसतात. तांकां आमी सांगात करूया. घोडये कोण एग्जामीत जेन्ना फेल जाता तेन्ना तो डिप्रेशनांत वेता, ताका बुजवणीची गरज आसा. आमी तांचे सोबे वचुया, तांकां आमचो वेळ दिवया, तांकां सांगात दिवया. आनी हे तरेन जो देवाचेर आमकां घोट बावरत आसा तो आमी दुसऱ्यांक सांगात करून दाखोड करूया. पियेदाद सायबीण मायन, तिका देवाचेर घोट बावरत आसलो तो तिणें आपले वागणुकेंतल्यान दाखयलो. तेच भाशेन आमी दुसऱ्याची सेवा करून, दुसऱ्या पासत मागून, दुसऱ्या गरजे वेळार सांगात दिवन आमी दाखोड करूया. आनी हेच करूंक ही परब जी आमी करता ती जावं दी म्हाका आनी तुका आदार. भावंबडीनो, देवाचें उतर आमी आयकून ताचेर नियाड केल्या उपरांत आमच्या आतां भावार्थाची उसारणी करुया. सोत म्हणटा देवाक, सोर पुर्वेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या आसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या सुतां आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घडून सांबाळलो, अकबार मारयेंत जल्मलो, पोसल्यार ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पुर्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांचे जिवेन मेल्ल्याची मस्ती करून येतलो, सोत माता पवित्र आत्म्या, कातोलीक सोबेन, भोगतांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवी. आमेन. भावंबडीनो, आतां आमची मागणी देवा मुखार उबारुया. मागणी देवाक उबारता आसतना वारमारीक फुडें घालुया. वारमारीक लागून जेजून आपलो वेळ पावोंक ना म्हूण जाणो आसतना पर्यंत तिका लागून उदकाचो सोरो काडून काना गांवांत त्या घोराब्याची व्हंकले न्हवऱ्याची लॉस दांपली. आज तिचेच मजतीन सगल्यो आमच्यो गरजो आख्ख्या संवसाराच्यो, आमच्या देशाच्यो, आमच्या गोंयच्यो, आमच्या गांवच्यो आनी आमच्या जोणेकल्याच्यो खरीत भाशेन आज कश्टवतल्या मनशा कुडाच्यो गरजो तीच मागीर फुडें घालून बापा मुखार घालुया. आनी हे बारेकार दीस आमचे पयस करून स्वस्थ दीस, आशिर्वादाचे दीस, देवाच्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय भोगतात असले दीस आमकां परत फावो कर म्हणून मागून आमच्या काळजांत मनान येवजता ती मागणी आनी हेरूय मागणी ह्या वखदार बापा मुखार घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी हेर याज्ञिका पासत मागुया. पियेदाद सायबिणीच्या मोजोतीन देवान तांकां बरी भलायकी फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया.
मायेचे विणोलेन बापा हे मागणे कोता तुका आमच्या भारताच्या आणि गोंयच्या सरकारा पासत मागुया. आपल्या पोरजेची बरे भाशेन सेवा चाकरी करून भारताची आनी गोंयच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. मायेचे विणोलेन बापा हे मागणे कोता तुका आमच्या पियेदाद फिरगोयच्या फिरगोजकारां पासत मागुया. तांणी देवाचेर गोड बावार्थ दवरून हो बावार्थ आपल्या वागणुकेंतल्यान दाखोळ करूंक देवाची कृपा तांकां मागुया. मायेचे विणोलेन बापा हे मागणे कोता तुका कोविड-19 ही पिडा सोंसतल्या भावां भयणी पासत मागुया. जेजू तांकां पेकोवणी फावो करूंक आमकां सोगल्यांक ह्या पॅन्डमिकांतली बेगीनूच निवारल्यार पुरो म्हूण मागुया. मायेचे विणोलेन बापा हे मागणे कोता तुका आमच्या सृश्टीची राखण करतल्या भावा भयणी पासत मागुया. तांणी हो बरो वावर सुरू केला तो आपल्या जिवितांत चालू दवरूंक आपल्या मुण्यारपणान तांकां येस मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण मागुया. मायेचे विणोलेन बापा हे मागणे कोता तुका भोव मोकाड बापा तो आमचे शरण आनी आमचे बोड तुज्या भुरग्यांची कोतकोतीत मागणी आयक. आमच्या काडसान कितें येवसोता तें आमी तुजे मुखार घातलां. आमकां कितें जाय तें आमचे मागच्या आदींच तुका ठावें. तुज्या बरेपणान तें आमकां फावो कर. हे आमचे मागणे आंकवार मारेच्या पुण्याक लागून आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. बेटोने वेलार आमी गीत घेवया. C30 पेज 41 C30. मोशा बावबडीनो मोशान तुमचें बलिदान सोर पोरविदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भो कोनवड्या बापा जेजूच्या कुर्सा मोडी उबी आसतना आंकवार मारेक ताच्या वैक तुवें आमची दयाळावय करून दिली. हें देणें ओडकून आमचे दुखेस्त्या वयचो मायेमोग ह्या आमच्या बलिदानांत खालतीपणी आमी तुका भेटयता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सोवेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वयाशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर परवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुखेस्त माये नित्याक वारमारीक आमी नमान करतना एका तडान आमी तुका वाकणटाव. तुका वंदिता आनी तुजी कीर्ती पोरगोट करता. आपल्याक वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपे तुज्या एकल्याच पुताची ती आवयसाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तोच जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोरमोय मावा कांटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचें पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटून या. तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवन पडावरी तुवें आमकां सोडवली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. नवो जिविताचो उंडा आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडा रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नायर आमच्या गोमडी बापान, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका आपलीची मकान वाडय. सर्वेस्परा सगळ्या मेल्ल्या साकरांची उदीक करून आमच्या गांवांत मरून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. ताका संवसारांतली तुवें आपोवन वेली, जशी पयसुराना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवंत जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते सगळ्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कुवारमारे देवाचे माई सांगाती, तिचो पोती भाग्योन शुसे, भाग्योन फ्रांसीस शावेर, भाग्योन सेवास आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोरवेदार बापा, सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तांतयेंत नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाश्यान नोतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुडीन सोर पातकांतली सुट्यार सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजे दौरमताक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांतीच्यान एकवटान सांबाळ. तुजो जेतान राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती. संसाराचे पाप
जेसू ख्रिस्ताच्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे परमनयन पवित्र आत्म्यांच्या सहकारान तुझ्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें हे तुजे भोव पवित्र कोड्यान रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतल्यान सोर वायटांतल्यान आमकां निवार सदांच तुज्या आज्ञा पाडूंक आमकां आदार दी आनी चले कडेन सरूंक केदी नेरमी नाका ही देवाची शडी संवसाराचे पाप काडटा ती शडीच्या जेवणाक पयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी सोमयाक ती म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया D28 पेज 62. जेसूच्या आनी आमच्या भोवमोगाड बापा भाग्यो दाखवार मरेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासनाचें जिवीत जोडलां त्या बलिदानाच्या जेवणान आमी आतां वांटो घेतला जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सभे खातीर आमच्या जिवितान भरून हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बावडीनो
उपकाराच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान सगळ्यांक ही कार्यावळ मिसाची पयसतान पळयतल्यांक आनी करीत भाशेन आमच्या गांवच्या फिरगोसकारांक खुशाल बरीत पेदाद साहेबणीची परब आवडयता. परसभर तिच्या हातांतल्यान जाय ती आमी देवाच्या देणी घेतल्या ताका दिन वाचून आनी ज्या ज्या देण्याची आमकां गरज आसा ती बी मागून ती आमचे पासत विनंती करतली चेरूल. आयकलां आमी सर्मान आयकलां गरज पळोवन मागोन आसतना तिणें लोकांची बिश्टी लॉज दांपूंक आपल्या पुता लागीं उदकाचो सोरो करून घेतलो. जर आयज आमी जाय त्या अदीक गंभीर प्रश्नांक आडकोटाक सांपडलेले आसा आमी तिचे लागीं मागता. पोकळे न्हवऱ्यान ती सर मागोंक ना, आमी मागता प्रार्थना आमचे मागणें जरूर ती बापा मुखार वतली आनी आमकां त्या सगळ्या वायटांतली निवारून बरे दीस फावो करतली म्हणून आमी देवाचेर पातयेता आनी तिचेरय विस्वास दवरता. आयचो प्रोग्राम बरे भशेन करूंक भियात आनी तेजे पागेली त्याच बरोबर गायन मंडळ आहा तांणी आपलो सहकार आदार दिलो. तांकां सगल्यांक सायबणीच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेरूय पळय भावुरल्यात हेरूय दुसरे भावुरल्यात तांकांय बी आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर परवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Boduke stitu voce mare, deva babace mokaduve, orele putace kurikave, amcia casa șapche mare, soli pulituci, encai zaunanga, ulo mata pirazza bilituca. Ci tu ascari, mata tu celagi, nivaranka sopra sogostati, soli pulituci, e calza un haga, ulo mata piedazza